मन तो तशें चुलय 20th May 2023 वावरताची परगटणी हांव परगट करतां की हांव तोंड आनी शांतीन आसा। हांव मनशाक व परिस्थितींक म्हाका उचंबळ करूंक दिना। हांव सगळ्या कश्टांतलो भायर सरतां। जाणा जावन की देवान म्हाका शांत रावूंक सगळे शक्तीन भरला। हांव म्हजें जिवीत खुशालकायेन जियेवपाक सोदतां। म्हाका रोयता तूंय हांव फुलतां आनी देव दूत फौजियांचो देव म्हज्या जोगड्यो झुजता। ही म्हजी परगटणी, देवीक भलायकेची उचारणी। म्हाका देवाचें जिवीत ताच्या पुरायपणान आसा। म्हजें जिवीत दुयेंसाचो पुरावो, गरिबीचो पुरावो आनी आपेसाचो पुरावो सैतानाचें कांयच म्हज्यान रावूंक शकना, कारण हांवें ख्रिस्त जेजूंतल्यान अद्भूत जिविताक आपणायलां। हांव एक भाग घेवपी क्रिस्ताचो देवीक सभाव। आमेन। हांव जें उचारतां उलयतां जेजूच्या नांवान तेंच म्हाका फावो जाता। हांव शक्तिवंत आसा। हांव बरे भलायकेन आसा। हांव आशिर्वादान भरलां। हांव गिरेस्त जावन आसा। हांव बलिश्ट आसा। हांव देवाचे कुरपेन माखलोलो आसा। म्हाका सुटका फावो जाल्या। हांव देवाचे अपुरबायेचो, देवाचो आनी मनशाचो फावोर म्हजे वयर आसा। जें कितें हांव पळोवंक सोदतां वो म्हाका जाल्लें जाय तेंच हांव उलयतां उचारतां। हांव एक बोमोला दिगपी। हांव म्हज्या देवाच्या घरान पिकार जो निरयलोलो आसा। हांव काळा काळार उत्तम भरपूर फळ दिता। हांव रसरशीत आनी हिरव्या पानांनी भरलोलो आसा। जाणट्या पिरायेर पासून हांव जिवळान तेच भोंवत आसा। हांव बावून वचना आनी जेजूच्या नांवान जें कितें हांव करतां तें फळादीक जाता। जेजूच्या नांवान सगळेंच म्हज्या बऱ्या खातीर घडोवन येता। सगळे आत्मीक आशिर्वाद जेजूच्या नांवान सगळें म्हाका मेळटात। हांव एक आत्मो, म्हज्या आत्म्याक एक मन आसा। म्हजो आत्मो आनी म्हजें मन म्हज्या कुडीन जियेता। म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक हुकूम दिता। म्हजें मन तें हुकूम आयकता, मानून घेता आनी म्हज्या कुडीक कितें आनी कशें करचें तें सांगता। आनी म्हजी कूड म्हज्या मनाचें सांगणें पालता। जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक सांगतां। देवाचें अविनाशी जिवीत म्हजे भितर पुस्ती करता आनी म्हज्या जिवितान दिसून येता। दोर एका म्हज्या कुडीच्या भागाक हांव देवाचें जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मनाक सांगता, जेजूच्या मना सारकें शिव नितोल जा आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चिंतना आनी टायर घाल। हांव म्हज्या शिरांक आनी नुसांक जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मसलाक शक्ती आसा म्हूण उचारतां। हांव म्हज्या काळजाक जीव उलयतां। हांव म्हज्या पुलमांक आनी शिरांक बरे तरेन श्वास आनी वायू घे म्हूण उचारतां। हांव म्हज्या किडनीक, लिव्हराक आनी पॅनक्रियास आपलो वावर सारको करता म्हूण उचारतां। म्हज्या दोर एका रगताच्या तेंब्यान देवाचें जिवीत आसा। म्हजी हाडां, म्हजे सांदे, जॉयंट मजबूत आनी तिरगोट आसात। म्हजे हात आनी पांय घोट आसात आनी बरे भाशेन वावर करतात। म्हज्या दोळ्यांनी म्हाका निवळान स्पश्ट दिश्टी पडटा आनी म्हज्या कानांनी म्हाका बरें शुद्ध आयकूंक येता। म्हजी कात सुडसुडीत रोसरोशीत ल्हान भुरग्या सारकी आनी देवाचे सुंदरायेन भरल्या। म्हजे रोलेर केंस घोट आसात आनी हांव म्हज्या केंसांक हुकूम घालतां आपल्या जाग्यार घोट उरोंक। आनी ज्या तकलेच्या भागा कोमी केंस आसात तूंय हांव जेजूच्या नांवान केंस येवपाक आनी वाडपाक हुकूम घालतां। म्हजे दांत, दांतांची हाडां, गम्स सारके घोट आनी निरोगी आसात। रगताच्यो शिरो आनी रगत कुडीन बरे तरेन धांवता। रगतांतले सगळे सेल्स आनी हॉर्मोन्स सारके प्रमाणान आसात आनी आपलें काम सारकें करतात। म्हजे जिरोवणेचे सांदे जेवण जिरोवपाचे आनी जेवणाची गोठाय कुडीक दिवपाचें काम बेस बरें करतात। तशेंच सगळो पोटांतलो मेळ बरे भाशेन म्हजी कूड दिसा दिसपोटी भायर उडयता। हांव अधिकार घेता सगळे परिस्थितीचेर, सगळे पातकाचे अधिकार, जेवणाचेर, विज्ञानाचेर, पुत्रकारांचेर, आलसायेचेर, गजालीचेर, सुस्तीचेर, चोड न्हिदतल्या आत्म्याचेर, लिथार्जी, कैद्यांचेर आनी आज्ञा पालन क्रिस्ताक। जसो जेजू ख्रिस्त तसोच हांव। हांव सगळ्यो वायट संवय घेवन सोरो, निकोटीन, ड्रग्स, इस्पा भायर कैत रावप, तांत्रीक माध्यम आलसाय करप, खबऱ्यो करप, न्हिदोनूच रावप, सुस्तीक तुज्या हुकुमेक आनी सोडूंक जायना तसले उडोवण्याक सगळे भासाच्या लालसायेच्या गुलामाचेर क्रिस्ताक आज्ञा पाळन। जसो जेजू तसो हांव। जें सगळें कितें देवान रुचलां तें जिवीत आनी म्हाका बरें केलां, ताका लागून जेवणाचो, धुळेचो, सोनवाराचो आदी एलर्जीकाक म्हजे वयर अधिकार ना। देवान म्हाका ह्या जमनी वयर सगळीं सत्यां दिल्या। भुरग्यांक जल्माक हाडपाची इंद्रिया आपलो वावर सारको करतात आनी दादल्याचे बी सारके उत्पन्न आनी जमा जाता। भुरग्यांक जल्माक हाडपाचो कुसवो सारक्या वेळार तांत्याची पिशी जमा करता, बरे भाशेन भुरग्याक सांबाळटा आनी सुरक्षीतपणान डिलिव्हरी जाता। दोर एक म्हजे कुडीचो सांदो बरे तरेन आपलो वावर करता, जे भाशेन म्हज्या देवान
ताका बरो वावर करूंक रोचला आनी सगले तरेचो रोग दुयेंस पिडा म्हजी कुडींत हांव जेजूच्या नांवान नाकारतां आनी शिरापतां। हांव म्हज्या कुडीच्या दोर एक सांद्याक लायटीचो पावर आनी कॅमिकल परतून परतून जाता तसले करणुकेक बरे भाशेन आनी सारके रावपाक आनी वायट सांद्यांक आनी जिरवण सारकी जायना त्या सांद्यांक हांव अधिकार घालतां। जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेन म्हजी पुराय शारिरीक रचना आनी इंद्रिय विज्ञान संपूर्ण आसा। हालेलुया, आमेन। देव बाप म्हजो मोग करता, हांव जाणो। देव पूत जेजू क्रिस्त म्हजो मोग करता, हांव जाणो। देव पवित्र आत्मा म्हजो मोग करता, हांव जाणो। शालोम।